थेरपीचे हे साखळीत जावचे आनी आज म्हणजे जेका मान्यता पुराय देशांत ज्या फिजियोथेरपीक आसा, फिजियोथेरपीचे ट्रेनर सगळ्या स्पोर्ट्सान लागता आनी नॅशनल गेम्स जाल्या उपरांत ताचो इम्पॉर्टन्स आमकां कळून चुकला. येता त्या ऑलिम्पिकाक, म्हणजे we are planning for the Olympic 2036. देशात जे ऑलिम्पिक 2036 जावपाचे आहा, ताका फक्त आमी ऑलिम्पिकाक स्पोर्ट्स एथलेट्स तयार करिना, जाल्यार त्या ऑलिम्पिकाक लागपी फिजियोथेरपिस्ट कशे आसचे, त्या ऑलिम्पिकाक लागपी बाकीची मॅन पावर कशी आसची, ह्युमन रिसोर्स कसो आसचो, हाजेर वर्कींग आमी आतां पासून देशांत सुरवात केला. इन लॉंग रन तातूंतल्यान आमचेय फिजियोथेरपिस्ट पार्टिसिपेट जावचे. ती फिजियोथेरपीची आयच्या घडीक गोंयांत वेगवेगळे कडेन प्रायवेट क्लिनिक्स आसात जे फिजियोथेरपीची ट्रिटमेंट ऑलरेडी घेता, which is also म्हणजे फिजियोथेरपीची ट्रिटमेंट पिडियाट्रिक्साक खूब इम्पॉर्टन्स आसा.